The ongoing construction of the Polvaram flyover is raising serious safety concerns. Earlier today, a car travelling on the highway plunged into an unmarked ditch at the construction site. Fortunately, no injuries were reported, but the incident has drawn attention to the hazardous conditions on the highway amid the ongoing work. Here's Nitiksha Gaukar with more. गिरी टू परवरी नवीन फ्लायओव्हर येवपाचो आसा आनी तेचें काम हांगा चालू आसा. या खातीर हांगासरले जे ट्रॅफिक आसा ते डायवर्ट केल्लेले आसा आनी परवरी वाठारान आमकां कांय प्रमाणान ट्रॅफिक कंजेशन पळोवपाक मेळटा. हे जे काम चालू आसा आमी हांगा पळोवपाक शकता. रस्ते कुशीक खणलेले आसा आनी लोकांच्या सेफ्टी खातीर जे कडेन खणला थंय हांगा बॅरिकेड्स दवरपाची अत्यंत गरज आसा. बिकॉज रातच्या वेळार हे जे खणला ते लोकांक दिश्टी पडना आनी हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा. तशेंच ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा जे हांगा रस्ते कुशीक जे खणला ते लोकांच्या सेफ्टी खातीर हांगा बॅरिकेड्स दवरपाची अत्यंत गरज आसा. Nitiksha Gaukar, Subhashish Govekar and Muzaif Sheikh for Goa 365.